SIR प्रोसेस म्हाका दिसता खंय तरी 2-2.5 म्हयने हो चालूच आसा आनी आतां ड्राफ्ट रोल येयल्लो आसा. जेन्ना SIR स्टार्ट जालो, SIR हो बरो प्रोसेस, फिल्टरेशन ऑफ वोट्स, हितूर आमकां क्लियरिटी आनी क्लॅरिफिकेशन बरें मेळटा. आमी हेड्स ऑफ म्हणटा हो प्रोसेस स्टार्ट केला म्हणून SIR. पूण जेन्ना प्रोसेस स्टार्ट जालो 2 म्हयने ERO आनी AERO हे दोन कडेन हियरिंग्स जातालीं. म्हाका दिसता ERO आहा पळय तो जबाबदार आसता. नोटिसीस जेंका काडल्या पळय तेंची नांवां डिलीट जाल्यात. हांव मागतां डॉक्युमेंट्स आसून सुद्दां तेंची नांवां डिलीट केल्या. हितूर खंय तरी हो ERO आमी ऑलरेडी कंप्लेन आमच्या पार्टी प्रेसिडेंटान अमित पाटकर साहेबान कंप्लेन लॉन्च केल्या इलेक्शन कमिशनरा कडेन आमच्या EROचेर. तशेंच BLO जेन्ना डॉक्युमेंट सबमीट करता ERO कडेन, EROचें काम आसता ते इलेक्शन वोटराचें सबमीट म्हटल्यार तेका एनरोल करपाक रोलार. ऑब्जेक्शन आसा, हांव एग्रीड, ऑब्जेक्शन आसा म्हटल्यार तेणी काम केलें, आमी तें घेवन बसना. पूण जेन्ना तो मनीस सपोज सिद्धेशाचेर ऑब्जेक्शन हाडटा आनी तो आपले व्हरून डॉक्युमेंट्स BLO कडेन ERO कडेन दिता आनी ERO तो BLO कडेन दिता, BLO ERO कडेन दिता, तरी सुद्दां डिलीट जाता. डॉक्युमेंट्स दिवन तुजें नांव डिलीट कशें जाता? हितूर सारकें क्लॅरिफायड जाता की हितूर खंय तरी सर्टन फॅमिली, सर्टन वोटर खंय तरी टार्गेटेड जाता. वॉर्डान वेचून भारतीय जनता पार्टीचो आदलो प्रेसिडेंट, ब्लॉक प्रेसिडेंट, तेणी काल प्रेस घेवन सांगलें की आपल्या वॉर्डान सर्टन वोट्स टार्गेट केल्या. म्हाका दिसता तेंच्याच भितर टार्गेट करता. म्हटल्यार हो खंय तरी एका खंयच्या तरी आमदाराच्या ऑफिसांतल्यान इन्स्ट्रक्शन येता आनी तो ERO तेजें आयकता. म्हाका दिसता खंय तरी हे EROचेर एक्शन जावंक जाय. आनी आतां जी तेणी म्हटलां फॉर्म 6 भरल्यार नांवां सगळ्यांची ऍड जातलीं, ह्या प्रोसेसाक खंय तरी ते ERO चेंज करपाचो. हें काम एक्चुअली लोकल MLAचें. ते हे कोण डिलीट जाल्या पळय 7-8 हजार वोट्स ते वोटींग तेका मारलेलें आहा तेंच्यांनी. तेणी घेवपाक जाय, हें सगळें तेणी प्रोसेस फॉलो करपाक जाय, तेणी EROक सांगपाक जाय. हें आमचें काम न्हू, हें तेंचें काम. जेन्ना गरज पडटा पळय तेन्ना वोटरां कडेन धाडटा आनी जेन्ना नाका तेन्ना तूं डिलीट करूंक सांगता. म्हाजे कडेन फोटोज सुद्दां आसा जे ऑफिसान थोडे BLO, हांव म्हणटा कितें थोडे BLO तेजें इन्स्ट्रक्शन आयकून खंय तरी रॉंग प्रोसेस केला. आनी दुसरें म्हटल्यार ह्या प्रोसेसान फूल BLO सफर जालेले आसा. थोडेच BLOनी जे 4-5 BLOनी मिस्टेक केल्या पळय, बाकीचे सगळे BLOंक त्रास जालोलो आसा. सगळे फोन BLOक करतात आनी तांकां थोडे गाळ्यो सुद्दां मारता. म्हाका थोडे BLOनी फोन आमची नांवां कित्याक डिलीट केल्या? BLOन आपलें काम केलेलें आसा. BLOन ते डॉक्युमेंट्स काडून EROक दिल्लेले आसा. ERO जबाबदार. EROन ते अपलोड करूंक ना म्हणून तर नांवां डिलीट जालेलीं आसा. हो प्रोसेस आनी BLOचेर हितूर खंयच चुकी ना. हांव मागतां ते ERO चेंज करूं. आतां ERO तो चेंज करपाक जाय. आनी हो प्रोसेस आसा फॉर्म 6 आसा पळय ते येवन परत सगळ्यांची नांवां एनरोल जावपाक जाय. आनी हांव एकूय नांव डिलीट जावपाक दिवपाक ना. तेका लागून आमी आमच्या ऑफिसांतल्यान आमी फॉर्म फिलिंग ऑलरेडी स्टार्ट केलेलें आसा. आमी वॉर्ड वायजूय वयतले. जे लोक आमकां म्हटल्यार एक अम्ब्रेला घेवन आमी बसतले. कोणाक जाय जाल्यार आमी पर्सनली घरा कडेन वयतले. कोणाक येवपाक जायना तेन्ना आमी घरान वयतले. ही सगळी सर्वीस आमच्या ऑफिसांतल्यान जातली. ऑलरेडी आमी आमचो प्रोसेस आमच्या ऑफिसांतल्यान स्टार्ट केलेलो आसा आनी वॉर्ड वायज करतले. आमी प्रत्येक वॉर्डान अम्ब्रेला घालून बसतले, नाल्यार खंयसर देवळाच्या मंडपान बसतले. जेन्ना कोणाक येवपाक मेळना आफ्टर 6 जाल्यार 6 येतले. हो म्हयनो कंटिन्युअस आमी लोकां कडेन टच जातले. आनी कितें आसलें म्हाका पर्सनली नाल्यार आमच्या प्रेसिडेंटाक जावं आमच्या BLA-1 आमचो काँग्रेसचो जो सतत हो प्रोसेस आसतना सतत तो पर्सनली फॉलोअप करून काम करतालो. तशेंच
मदीं आमचो पार्टी प्रेसिडेंट अमित पाटकर सर तो सुद्दां दोनदा येवन ERO कडेन आमचे आर्ग्युमेंट्स जाल्लेले आनी तेणी प्रोसेस करता म्हटलेलो ते सुद्दां पासपोर्ट हो व्हॅलीड डॉक्युमेंट्स तो रिजेक्ट करता ERO. हांव परत आमी तेज्या पयलीं प्रेस घेवन सांगलेलें तेजेरूय कोणी एक्शन घेवंक ना. आमी ऑलरेडी इन रायटींग दिलां. म्हाका दिसता हेजेर खंय तरी एक्शन जावपाक जाय आनी हांव वास्कोकारांक इतलेंच सांगूंक सोदतां जी नांवां डिलीट जाल्या पळय तेंच्यांनी पॅनीक जावं नाका. आमी आसा एकूय नांव हांव डिलीट जावंक दिवपाक ना आनी कितें आसल्यार सपोज कर आनी तेजे फुडें प्रोसेस आसा जाल्यार आमी आमचे पार्टी प्रेसिडेंटाक धरून करतले. देव बरें जाणा. हे डिलीट केल्या पळय डॉक्युमेंट आसलेले मनीस डिलीट केल्या. आमी म्हणिना रॉंगली तांकां एड कर. सगल्यां कडेन कितें आसा पळय ते डिलीट केलेले आसा. पासपोर्ट आसून डिलीट केलेले. आमचे कडेन कितलींच नांवां आसा. पयलीं तेंची हांगा लोकल्स आमचे सगळे हांगासरले कितलींचशीं वर्सां पुर्तुगीज टायमा वरून रावलेली मनशांचे वोटींग डिलीट केलेलें आसा. सर्टन्स घरां टार्गेट केलेलीं आसा. सर्टन्स फॅमिली टार्गेट केलेलीं आसा. अशें करून तेंच्यांनी जाय ते आपणाक दिल्यात. पळय भारतीय जनता पार्टी जाणा 27 ते घरा वचपाचें आसा. तेका लागून खंय तरी तो एक दुसरी षडयंत्र करून लोकांची वोटींग कापून कोणाचें आनी कितें कापून ते प्रोसेस करूंक सोदतात. प्रिव्हेंटीव मेजर. हय. दीपकान कितें केल्लें तें म्हाका खबर ना. तुवें तेका विचार कितें केलां तें. पूण आमकां हांव वास्कोचें पळयतां एज अ काँग्रेस पार्टी. म्हाका दिसता खंय तरी एक इश्यू रेज करपाक जाय आसलेलो आनी आमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आमच्या वांगडा आसा. आमचो काँग्रेस BLA 1 आसा. तो इश्यूज खुबशे कॉल्स येयले आमकां. कंटिन्युअसली कॉल्स येयले. म्हाका दिसता दिसाक तांकां 100-200 कॉलां येतालीं. म्हाका येतालीं. म्हाजे कडेन लोक 100च्या प्लस येवन गेलेले आसा. आनी म्हाका दिसता आमकां तेका लागून आमी हो प्रेस घेतलो की लोकांक अवेरनस की आमी वोट डिलीट करूंक दिवचे ना. 100% वोट आसा तशेंच उरतले. म्हणटा पळय भितर 7,000. हय 7,000 ASDD. अराउंड हितून 7,000 आसा पळय ते सगळे ASDD ते शिफ्टेड आनी डेथ आसा. सारखे जेन्युअन म्हणटा ते 4,500 वोटर्स डिलीट जाले आसा. 2,500 लोक हिरिंगेक येवन 2,000 लोक हिरिंगेक येवं ना आनी 2,500 लोक अटेंड जावन तेंचे डिलीट केले आसा. वेरीन तेंचे कडेन वॅलीड डॉक्युमेंट्स आसा. डॉक्युमेंट्स आसून सुद्दां तेंचे डिलीट केले आसा. what will be the impact in the upcoming council and MLA election? इम्पॅक्ट व्हडलो काय जावपाक. voters will be added. No, this process what we are doing, the voters will be added. If not, If not, 100% voters will be added. We are there, no? If not, आयज म्हाका दिसता ह्यो SIR प्रोसेस जो आतां अजून पर्यंत चालू आसलो तो एक तेजे जे लूप होल्स आनी तेजे इश्यूज जे आहले ते काँग्रेस पक्षान नॅशनलिस्ट न्हू गोंयांतूय खूबदां काडल्या. म्हणजे फ्रॉम द स्टार्ट एंड टायम एंड अगेन आमी ते इश्यूज रेज करीत आसा. आतां आमी जेन्ना हें करता आनी भारतीय जनता पार्टीचे जे लिडर्स आहा तेंच्या मदल्यान एकट्यानूय केन्ना हो इश्यू रेज करूं नासलो. एंड दीस इट सेल्फ प्रूव्स दॅट द एंटायर election, the SIR process was planned and was actually designed for the Bharatiya Janata Party. आता हितून जेन्ना आमी म्हणटा आतां 2 दीस पयलीं म्हाका दिसता वास्कोच्या तेंच्या BJPच्या सेक्रेटरीन वास्कोन एक प्रेस बायट दिल्ली आनी त्या सेक्रेटरीन त्या दिसा म्हणलेलें की हो एक पॉलिटिकल प्रेशर जावन आसा जो ह्यो ECI जे इलेक्शन कमिशन ऑफ गोवा जे आसा ताका ह्यो एक पॉलिटिकल प्रेशर घालून तेंचेर जी प्रॉपरली जे करपा प्रोसेस जो फॉलो करपा तो मॅन्युप्युलेट करून खंय तरी तांकां तो पॉलिटिकली प्रेशरायज करून घालता. आतां हांव विचारपाक सोदतां की ह्यो जो गव्हर्मेंट आसा ती तुमचीच BJPच गव्हर्मेंट रन करता. BJPचोच सेक्रेटरी एक प्रेस बायट दिता आनी तितून तो म्हणटा क्लियरली की हो एक पॉलिटिकल प्रेशर जावन आसा तेंचेर म्हणून. सो आमचो पक्ष एक डेमोक्रेटीक पक्ष आनी आमी आतां इलेक्शन्स लागीं पावल्या म्हणून हे इश्यूज वयर काडना. तेणें समज म्हणला आसतलें ताका खंय तरी तेंच्या वॉर्डान खंय तरी ताका दूख लागला आसतलें की तेजे जे वोटर बेस खंय तरी माल लागला आसलो तांकां. सो हांव म्हणपाक सोदतां की आमचो ह्यो प्रोसेस जो आसा तो थ्रू आवट द इयर वयता आनी वी वर्क फॉर द पीपल ऑफ गोवा. हितून जो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा जो प्रत्येक मनशाचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट टू वोट
त्या कॉन्स्टिट्युशन रायटाक खाली म्हाका दिसता की हे ECIन जे चालूक दवरला ते तेंच्यांनी बंद करचें. हांव मागतां फर्स्ट अँड फॉरमोस्ट इलेक्शन कमिशन ऑफ गोवा कडेन की तेंच्यांनी जे जे फेक इश्यूज रेज करून जेंच्यांनी जे फेक हियरिंग्स मागयली ज्या लोकांचेर आनी जेंचे नांवां डिलीट जाली ते मनशांचेर पयलीं एक तेंकां हें करून तेंचे एक तेंकां सोदून हाडपाचो पयलीं कोणें हें केल्या ते जे लोकांनी जे फेक नोटिसीस धाडल्या त्या लोकांक. दुसरें म्हणटा हांव मागता की जे आतां हे त्रास लोकांक भोगल्या आनी तेंचो एक कॉन्स्टिट्युशन रायट वयता तेका खंय तरी म्हाका दिसता एवरी इंडिविज्युअलाक तो एक तेंचो रायट मेळचो आनी हे ECIन पळोवन घेवचें की कसो तेंकां तो ह्यो रायट परतून तेंकां रिटेन करून दिवचो. थँक्यू. फूल 11 लाख जे गोंयचे जनता 11 लाखांक चड 2-2.5 म्हयन्यान आमी काबार करपाक वता. येदो व्हडलो इम्पॉर्टंट स्टेप ह्यो जे सगळ्यांचो डेमोक्रेटीक एक रायट मेळटा लोकांचो तो आमी 2-2.5 म्हयन्यान डिसायड करपाक शकना. सो ह्यो लाँग प्रोसेस आसपाक जाय. हो 1 म्हयनो एक म्हयन्यान तरी आतां फुडें व्हरपाकूच जाय पण नेक्स्ट टायम प्लॅन करतना हो 6 म्हयन्याचो तरी प्लॅन आसपाक जाय की बाबा सगळ्यांक एक रायट मेळपाचो टायम मेळपाक जाय सबमीट करपाक. आयचे मदीं आसा आमच्या वांगडा वास्को काँग्रेस ब्लॉक प्रेसिडेंट सिद्धेश कलंगूटकर तसोच वास्को काँग्रेस लिडर नंददीप रावत. आयचो प्रेस घेवपाचो कारण म्हटल्यार जो ऑन गोईंग SIR प्रोसेस आसलेलो तो गेले 2.5 म्हयने चलतालो तो आतां 21 तारखेक फायनल ड्राफ्ट रोल पब्लीश जाल्लो आसा आनी तो ड्राफ्ट रोल पब्लीश जाल्यार लोकांच्या मनान मातसो पॅनीक सिच्युएशन जाल्लें आसा कित्याक वास्कोन 11,657 वोटर्स डिलीट जालेले आसा. हितून अरावंड 4,657 लोकांक हियरींग काडलेल्यो तितूंच्यो 2,485 लोक हियरींग अटेंड करून डिलीट जालेले आसा. हे लोकांनी एक जेन्युअन वोटर्स वास्कोचे जेंचे कडेन सगळे डॉक्युमेंट्स तेंच्यांनी प्रोड्यूस केल्ले हियरींग अटेंड केल्ली टायमार पूण तरी पूण तेंचे खंय तरी तेंचें नांव इलेक्टोरल रोलाच्यान काडून उडयलेलें आसा. आमी टायम एंड अगेन सांगताले लोक हांगा फेक ऑब्जेक्शन करून पॉलिटिकल प्रेशराचेर तेंचेर ऑब्जेक्शन रेज करून तेंचें नांव डिलीट केल्लें आसा. हितून खंय तरी EROन आपल्याचें काम सारकें करूंक ना म्हणून अशें ही परिस्थिती जाल्ली आसा. हे जाल्ल्या कारणान लोक परतून आपलें नांव घालपाक खूब पर्यंत प्रयत्न करता. तशेंच तांकां भंय आसा खंय तरी तेंचें नांव वयतलो आनी तेंचो एक डॉक्युमेंट खंय तरी तेंचो आसलेलो डॉक्युमेंट तेंचो खंय तरी नाच जाता. हितून आतां पळोवपाक गेल्यार ERO आतां परतून हांव मागता ते ERO कडेन कितें तेंच्यांनी जाता ते पण तेंचे डॉक्युमेंट तेंचे दिलेले आसा ते परतून स्क्रुटिनायज करपाचे. जे डिलीट केल्या लोकांनी तेंचे डॉक्युमेंट्स परतून पळोवपाचे जर जेन्युअन आसा जाल्यार परतून ताका तेंच्या रुलार एडिशन करपाचें ट्राय करपाचें. आतां आमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट फुडें उलयतलो.